मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या वर्साचो गवळीक विशय तुमी म्हजे गोवाय. आमकां दर एकल्याक जेजूची गोवाय जावंक आपयता. आनी आयज जेजू हेंच आमकां सांगता. ह्याच पासत हांव आयला स्वताक गोवाय दिवंक. स्वताक गोवाय दिवंक तो आयलो. सोतें तो उलोयलो. स्वता खातीर कोश्ट सोंसले आनी स्वता खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. जेजूचे देखीन आमी आमच्या जिवितांत चलूंक आयज ताचे कोश्ट आमकां स्फूर्ती आनी आदार दिवंक. आयज पवित्र सभा जेजूच्या कोश्टा मोनाचो शुक्रार समारंभता. जेजूच्या कोश्टा मोनाचेर नियाळ करूंक ह्या देव मंदिरांत आमी आयल्यांत. आयज ह्या सेवाधर्माची रितीन 3 भाग आसात. पयलो भाग शब्दाचो सेवाधर्म. दुसरो भाग पवित्र खुर्साची बोजोन. आनी तिसरो भाग ख्रिस्त प्रसाद. आयज ह्या सेवाधर्माचे सुरवेक पवित्र सभा आमची ओस्कोत मनशां स्वयं दोळ्या मुखार दवरून जेजूच्या कोश्टांचेर ओगेपण नियाळून करूंक आमकां उलो करता. ह्या वेळार आमचे 2 मुनारी वेदी मुखार फुडें सरून आपूण ओस्कोत मनीस म्हूण खुणावंक सोरपोट पडटले. हें तें वळखून घेता आनी आमी सगळीं उबी रावया आनी आमी जण एकलीं देवाची ओस्कोत भुरगीं म्हूण वळखून घेवया. आनी ह्या वेळार ओगेपणान हे सुरवातीचे रितीन वांटो घेवन आमचे जण एकल्याचे ओस्कोताये पासत बापा लागीं मागुया. Pratuja. सर्वेस्परा आदामाचे पातकाची खास्त आमकां सगल्यांक ताच्या भुरग्यांक लागून आयली. सोमेस्त आनी मोरनादीक आनी सोमेस्त आमी मोरनाक सांपडल्या.
आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आपल्या कोश्टा मरना वरवीं ते खास्तीचें फारीकपण दिलें. तो जशें आमी सैमा वरवीं आदामाचें रुपणें घेतलां तशेंच कुरपे वरवीं जेजूचें रुपणें घेवंक आनी ताचे सारकी पवित्र जावंक आमी पावूं. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसया. आतां आयच्या सेवा धर्माचो पयलो भाग सुरू जाता. तो म्हणल्यार सोबदाचो सेवादूर. ह्या वेळार आमी देवाच्या उतराच्या उजवाडान जेजूच्या कोश्टाचेर बारीकसाणेन नियाळ करतल्या. आयचे पयले वाचप कोश्टवतल्या चाकराचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. हे कोश्टवतल्या चाकराचे कोश्ट निर्फळ जावचे ना म्हूण ही स्वताची खबर इसायास प्रवादी आमकां सांगता. दुसऱ्या वाचपांत जेजून देवाचे कुशी प्रमाणे कोश्टाक वेंग मारली आनी जिवितांत येतल्या ताळण्याचेर आनी कोश्टांचेर ताणें स्वतान जोयत वेलें म्हूण आमकां सांगता. सांजवां जेजूच्या कोश्टा मरणाचो इतिहास आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. जेजून खुर्साच्या मरणाक स्वतान आनी मोगान फुडो करून आमचो भावार्थ आनी बरवसो थीर केलो. ही वाचपा चीत दिवन आमी आयकुया. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. पळयात, म्हज्या चाकराक सूख भाग मेळटलें. हांव ताका उबारतलों, ताका वयर काडटलों, ताका भोव वर्तो करतलों. मनशाचें रुपूच ताका नासलें. नदरेक तो इतलो सोब नासलोलो जालो की ताका पळोवंक लोकांक वीट दिसताली. तशेंच आतां राष्ट्रांचो लोक तोटाक जातलो. तांचे मुखार राजा तोंड दांपून उबे रावतले. कित्याक कदींच सांगूंक नासलोली गण्णी ते पळयतले आनी कदींच आयकूंक नासलोली वोस ते देखतले. आमी आयकलां तें कोण सोत मांडीत आनी सर्वेस्पराचें बोल कोणाक कोलीत जालां. आमचे मुखार मुळांतलो उबजल्ल्या फांट्या सारको तो वाडलो. सुके कोड्डे जमनींतल्या पाळा सारको आमी ताका देखलो. ताका सोबिताय ना, सुरोपाय ना. आमचे दोळे ओडून हाडपाक ताका कसलेंच सुरेखपण ना. कोण ताची पर्वा करिना. मनशा मुखार ताका मोलूच ना. दुखीचो मनीस तो कोस दोग भोगलोलो. जांचे मुखार आमी तोंड दामताव तसलोच एकलो. मनीस ताची बेपर्वा करतात, कोणूच ताका लेखना. खरेंच म्हणल्यार आमचे कोस दोग ताणें भोगले आनी आमच्यो दुखी ताणें आपणाचेर घेतल्यो. कोड फुटलोलो, देवान कास लायलोलो आनी सोकला उडयलोलो अशें आमी ताचे विशीं चिंतताल्यो. खरेंच म्हणल्यार आमच्या अपराधांनी ताका आसपास विधलो. आमच्या पातकाच्या बारान तो चिड्डलो. ताचेर कास्त पडल्या तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गायांक लागून आमचे गाय पेकले. आमी सगळीं शेळयां भाशेन जोळी मोळी शिंपडोन गेल्या.
जण एकल्यान आपआपली वाट दवरली आनी आमा सोमेस्तांच्या पातकांचो भार सोर्वेस्पोरान ताचेर घालो. जबरदस्तीन ताका वागयलो आसतना ताणें काल्तिकायेन सोंसलें आनी आपलें तोंड उगडूंकूच ना. मारूंक व्हरता तसल्या ल्हान मेंढऱ्या सारको तो जालो. जशी एक शेळी आपणाक तासतल्या मुखार ओगीच रावता तशीच ताच्या तोंडांतली जाप भायर सरली ना. जबरदस्तीन आनी जट्टी करून ताका धरलो. कोण तरी ताचे खातीर उलोवंक उबो जायत. हय, जिव्या मनशांचे प्रितुमे वयलो ताका उमटून काडलो. आमच्या पातकांक लागून ताका मरणाची कास लायली. नोस्त्या मनशां मोदें ताका पुरलो आनी गिरेस्तां मोदें ताका फोंड उगडून दिलो. पूण खरेंच म्हणल्यार ताणें कदींच वायट करूंक ना. ताचे तोंडांतलें फोटकिरें उतर केन्नाच भायर सरलें ना. कोश्टा दोगदांनी ताका चिड्डूंक सोर्वेस्पोराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकाचें फारीकपण दिवंक तो भेटयता जाल्यार आपल्या दायजांक पळोवंक ताका फावो जातलें. लांब आवक तो भोगूंक पावतलो आनी ताचे उद्देशी सोर्वेस्पोराची खोशी शाती पावतली. ताच्या ओतम्याचे वळवळे सोंपल्या उपरांत उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो. सगल्या मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टां दोगदां वरवीं म्हजो चाकर तांकां पुण्यावंत कोत्तलो. देखून हांव उरपोंचीक ताचे स्वाधीन कोत्तलो आनी जैताचें इनाम तो परबीदारा मोदें वांटतलो. कित्याक ताणें आपकोशेन मरण आपणाचेर घेतलें आनी पातक्या मदलो एकलो कसो ताका धरलो. आनी ते वेळार सगल्यांची पातकां तो आपणाचेर घेवन आसलो आनी पातक्यां पासत विनोती करीत आसलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. सगळीं म्हणुया, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. सोर्वेस्पोरा हांव तुका शेरोना येतां. म्हाका कदींच लजेक घालूं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका निवार. तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजी भायर म्हाका सोडवून ना. सोर्वेस्पोरा विस्वाशी देवा. जबाब, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. दुस्मान सगळे कोत्तात म्हजो तिरस्कार. शेजाऱ्यांक जाला केण्यांचो माल. म्हाका पळोवन म्हज्या वळखीच्यांक भिरांत दिसता. वाटेर म्हजी सावली दिसती पडना फुडें सगळीं कूस मारतात. जशी मेल्ल्यांक विसोत्तात तसो म्हाका मनांतलो भायर घाला. कोयलां कुडक्यां भाशेन म्हाका कोणशाक उडयला. जबाब, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. पूण हांव सोर्वेस्पोरा तुजेर पातयेवन आसां. तूंच म्हजो देव. होच म्हज्या काळजाचो उलास. तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत. म्हाका पिडापीड दितल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजें दर्शन म्हाका दिवन तुज्या चाकराक संतोशभरीत कर. तुज्या माये मोगान म्हाका सोडय. सोर्वेस्पोराचेर विस्वास देंवतल्यान तुमचें कालीज गोड दवरात. जबाब, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. हेब्रेवांक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. भावां भयणीनो, आमी उतात तावन तो भावार्थ तीर सांबाळुया. कारण स्वर्गार खूद देवा उशीर पावला तसलो उत्तम व्हड तो महायाज्ञीक आमकां आसा. तो शेजू देवाचो पूत. आमच्यो सोक्तायो ताका लागून तसलो आमचो महायाज्ञीक न्हय.
ताणें पातक करूंक ना खरें, तरी आमचेच भाशेन सगळ्या जिन्सांच्या ताणण्या कश्टांनी ताची परिक्षा जाली. तर विस्वासान कुरपेच्या श्वासोणा लागीं सरुया. थंय आदाराची गरज तेन्ना मेळटली आमकां काकलूत आनी कुरपा. आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुखांक गळोवन आपणाक मरणांतलो वाटावंक जातालो ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताचे भक्ती पासत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावनय आपल्या कश्टां वरवीं कालतेपण कितें तें तो शिकलो आनी बापान ताका सोपून केल्या उपरांत तो आपणाक खालती आसलोल्या सगल्यांक सडवणेचें कारण जालो. देवाचें उतर हें. सगलीं उबी रावया. मरोपुर्यान कुर्सार मरोपुर्यान जेजू आमचे खातीर खालतो जालो देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. पांचसो उपकार मागता. ह्या म्हणजे दावे वाटेक आशियस मातशें कोणाकूच गेटी कोणें दवरनाका, सगळ्यां भितर मातशें फुडें जायतीं कोदेलां आसा फुडें, नाजाल्यार सायटीक फाटल्यान दाराशी गोद्दी कोन्न नाका आनी कोणा उबी आसात मातशें प्लीज डिस्टन्स सांबाळात मातशें प्लीज फॉर गॉड सेक. मातशें उपकार मागता. जाल्यार आमकां दुसरी समोरपणी करूंक मागीर मेवची ना. सुवा प्रमाणे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो इतिहास. जेजू आपल्या शिसां सांगाती केद्रोन व्हाळाचे पोलतोडी गेलो. तू एक बाग आसली, तातूंत तो आपल्या शिसां बराबर भितर सरलो. गातकी जुदास हो जागो अडकतालो, कित्याक साबार पावटी जेजू थंय आपल्या शिसां बराबर वचो. जुदास एक पोलतोण आनी मुखेल यादनिकांनी आनी फार्जांनी धाडलेल्या चौकीदारांक घेवन आयलो. दिवट्यो उजवाड्यो आनी हात्याऱ्यां घेवन ते थंय पावले. तेन्ना जेजू आपणाक कितें घडटलें आसलें तें सगलें जाणा जावन फुडें सरलो. ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कोणाक सोदतात? तांणी ताका जबाब दिलो. जेजून तांकां म्हणलें, हांव तो. गातकी जुदास तांचे बरोबर उबो आसलो. जेन्ना ताणें हांव तो म्हणलें तेन्ना ते फाटीं सरले आनी जमनीर शेवटले. नव्यान ताणें तांचे कडेन विचारलें, तुमी कोणाक सोदतात? आनी तांणी म्हणलें, जेजून परतीपाट केलो. तो हांव म्हूण हांवें तुमकां सांगलें. म्हणटच तुमी म्हाका सोदतात जाल्यार हांकां वचूं दी. अशें ताणें म्हणलें तें उतर घडोवन येवंक जाय आसलें. तुवें म्हाका दिल्याय तांचे भितरलो एकल्याक लेगून हांवें इबाड जावंक दिवंक ना. सिमांव पेद्रू कडेन एक तोरसाद आसली. ती ताणें भायर काडली आनी पोरोम यादनिकाच्या चाकराचेर मारून ताचो उजवो कानूस कातरलो. त्या चाकराचें नांव माल्कू. जेजून पेद्रूक म्हणलें, तुजी तोरसाद पोत्यांत घाल. पोलतोणें बापान म्हाका दिलां तें पात्र हांव पियोवचो ना. पोलतोणेन तिच्या सोलदारान आनी जुदेवाच्या चौकीदारांनी जेजूक धरलो आनी बांदलो. तांणी ताका पयलो आनासागेर व्हेलो, कित्याक तो कायफासाचो त्या वर्साच्या पोरोम यादनिकाचो सासरो आसलो. पोरजे खातीर एकलो मनीस मेल्यार अदीक फायद्याचें म्हूण जुदेवांक बूत दिल्लो तो होच कायफास. सिमांव पेद्रू आनी दुसरो एकलो शीस जेजू फाटल्यान गेले.
अशीच परोम याज्ञिकाचे वळखीचो आसलो देखून जेजू बराबर तो परोम याज्ञिकाच्या आंगणांत भितर सरलो, पूण पेद्रू दारा भायर रावलो. परोम याज्ञिकाचे वळखीचो आसलो त्या दुसऱ्या सिसान दार राखणे कडेन उतर घाले आनी पेद्रूक भितर काडलो. दार राखणेन पेद्रूक म्हणलें, तूंय ह्या मनशाच्या शिसांतलो न्हय? ताणें म्हणलें, हांव न्हय. इतलें म्हणसर हिंव कातालें देखून कोळश्याचो धोकटो केल्लो तांचे भोंवती रावून चौकीदार आनी चाकरां शेकतालीं. पेद्रूय तांचे सांगाती आसलो आनी शेकतालो. परोम याज्ञीक जेजूक कांय विचार घालून ताच्या शिसान शिकोवणे विशीं ताची चवकशी करूंक लागलो. जेजून ताका जबाब दिलो, सत्तेन हांव सभेमासार उलयलां. सदांच हांवें देवस्थानांत आनी देव मंदिरांत सगलो जुदेव लोक एकठांय जाता थंय शिकोवन दिल्या. गुप्ती हांव कितेंच उलोवंक ना. म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? म्हाका आयकलां तांचे लागीं हांवें कितें म्हणलां तें विचार. हांवें सांगलां तें ती बरी जाणत. ताणें अशें म्हणना फुडें तुंय आसलेल्या एका चौकीदारान जेजूचेर तापड मारलें आनी म्हणलें, महायाज्ञिकाक तूं असो जबाब दिताय? जेजून अशी जाप दिली, हांव उलयलां तें वांकडें जाल्यार ताची गवाय दी. पूण जर तर हांव उलयलां तें सारकें, कित्याक म्हूण तूं म्हाका मारताय? तेन्ना आनासान ताका बांदून कायफास महायाज्ञिकागेर पाठयलो. सिमांव पेद्रू आजून तुंय आसलो आनी शेकतालो. तांणी ताका म्हणलें, तुवें तांच्या शिसांतलो न्हय? ताणें ना म्हणलें. हांव न्हय. परोम याज्ञिकाच्या एका चाकरान पेद्रूक म्हणलें, आरे, हांवें तुका ताचे बरोबर बागेंत पळोवंक ना रे? पेद्रून आनी एक पावड ना म्हणलें आनी तेन्नाच कोब्यान साद घालो. सकाळ जातूर तांणी कायफासागेर तावन जेजूक नितीशाळेंत व्हेलो. आपूण बाटोना जावंक पूण आपणाक पास्काचें जेवण करूंक मेळचे खातीर ते नितीशाळेंत भितर गेले नात. देखून पिलातान आपुणूच तांचेशी भायर येवन म्हणलें, ह्या मनशाचो तुमी कसलो गुन्यांव करतात? तांणी ताका जबाब दिलो, हो मनीस नश्ट न्हय आसलो जाल्यार आमी ताका तुजेशी हाडचे नासले. पिलातान तांकां म्हणलें, तुमी ताका व्हरात आनी तुमचे समृद्धी प्रमाणे ताची नीत करात. जुदेवांनी ताका म्हणलें, कोणाचेरूच मरणाचें फॉर्मोन मारूंक आमकां पोत ना. आपूण कसो मरतलो आसलो हाचे विशीं जें जेजून सांगून दवरलेलें तें खरें जावचे खातीर अशें घडलें. पिलात नव्यान ते शाळेंत गेलो आनी जेजूक आपोवन ताणें ताका म्हणलें, तूं सुदैवाचो राजा? जेजून परतिपाद केलो, हें तूं तुजेच वस्तंगी म्हणटाय वा दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां? पिलातान म्हणलें, हांव सुदैव तर तुज्याच लोकांन आनी मुखेल याज्ञिकांनी तुका म्हज्या हातांत घाला. कितें केलाय तर तुवें? जेजून परतिपाद केलो, म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवाच्या हातांत पडना जावंक म्हजे शिपाय झुजतले आसले. पूण म्हजें राज हांगा चल्लें न्हय. पिलातान ताका म्हणलें, म्हणटोच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो, हांव राजा म्हूण तुवेंच सांगलें. ह्याच पासत हांव जल्मलां. ह्याच पासत संवसारांत आयलां स्वताक गवाय दिवंक. जी कोण स्वत मानून घेवंक तयार आसात ती म्हजो ताळो आयकतात. पिलातान ताका म्हणलें, सोत म्हणजे कितें? अशें उलोवन पिलातान नव्यान जुदेवा सरशी भायर वचून तांकां म्हणलें, म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळना. पूण पास्काच्या समयार तुमचे विनवणेक कान दिवन हांवें एकल्याक सुटका दिवची म्हूण तुमची चाल आसा. सुदैवांच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय? तांणी परत बोब मारून म्हणलें, आका न्हय. बाराबास म्हणल्यार एक कूण आसलो.
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेडवण मारूंक लायले. शिपायांनी कांट्याचो एक मुकूट विणलो आनी ताच्या माथ्यार घालो आनी ताका एक जांबळें आंगलें न्हेसयलें. ते ताचेशी येवन म्हणटाले नोमान जुदेवांच्या राजा. आनी ताचेर तापटां मारताले. नव्यान भायर येवन पिलातान तांकां म्हणलें पळयात, ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळना म्हूण तुमकां कळून येवचे पासत हांव ताका भायर हाडटां. तो कांट्याचो मुकूट आनी तें जांबळें आंगलें घालून आसलो तसोच जेजू भायर आयलो. पिलातान तांकां म्हणलें पळयात, हो आसा तुमचो मनीस. ताका देखलो तेन्ना मुखेल याजनिकांनी आनी चौकीदारांनी बोब मारली. ताका खुर्सार मार, ताका खुर्सार मार. पिलातान तांकां म्हणलें तुमीच ताका व्हरात आनी खुर्सार मारात. म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळना. जुदेवांनी ताका परतीपाड केलो. आमकां आमचें शास्त्र आसा आनी त्या प्रमाणे ताका मरण फावो, कारण तो आपूण देवाचो पूत म्हणटा. ही उतरां आयकली तेन्ना पिलात ओदीक भियेलो. परत नितीशाळेंत वचून ताणें विचारलें, तूं खंयचो? पूण जेजून ताका जाप दिली ना. त्या पासत पिलातान ताका म्हणलें तूं म्हजे कडेन उलयनाय? तुका सोडूंक आनी तुका खुर्सार मारूंक म्हाका पोतवी आसा म्हूण तूं नकळोय? जेजून ताका परतीपाड केलो. ती तुका वैतान दिवंक नासली जाल्यार म्हजेर तुका कसलीच पदवी आसची नासली. ह्या पासत जाणें म्हाका तुज्या हातान दिला ताका अदीक व्हड गुन्यांव आसा. हे घोडे मेरेन पिलात ताका सोडूंक सोदतालो, पूण जुदेवांनी बोब मारली. ह्या मनशाक सोडशी जाल्यार तूं शेजाराचो इश्ट न्हय. आपूण राजा म्हणटा तो मनीस शेजाराचो दुस्मान. पिलातांनी उतरां आयकली तेन्ना ताणें जेजूक भायर हाडलो. चिरेबंदी हेब्रे भाशेन गब्बाता म्हणटा ते सुवातेर आपूण निती सोदरेर बसलो. तो दीस पास्काचे तयारेचो दीस आसलो. सुमार 2 जाल्लो. पिलातान जुदेवांक म्हणलें पळयात, हो आसा तुमचो राजा. ते आडूंक लागले. ताका नाच कर, ताका नाच कर, ताका खुर्सार मार. पिलातान तांकां म्हणलें तुमच्या राजाक हांव खुर्सार मारूं? मुखेल याजनिकांनी जबाब दिलो शेजारा बगोर आमकां राजा ना. तेन्ना ताका खुर्सार मारून पिलातान जेजूक ताचे ताब्यांत केलो. तांणी जेजूक धरून व्हेलो आनी तो आपलो कुयस घेवन कोट्ट्याच्या म्हणल्या जाग्यार वचून गेलो. ह्या जाग्याचें नांव हेब्रेम भाशेन गोलगोता. थंय ताका आनी ताचे बरोबर आनीक 2 तांणी खुर्सार खिळायले. जेजूक मदें आनी त्या 2 तांच्या एके कुशीक पिलातान एक नामलेख बरयलो आनी तो खुर्सा वयर घालो. ताचेर अशें बरयलोलें आसलें, नाजरेतकार जेजू, जुदेवांचो राजा. जेजूक खुर्सार मारलो ती सुवात शारा भायर लागीं आसली देखून जायत्या जुदेवांनी हो नामलेख वाचलो. तो हेब्रेम भाशेन, लातीन आनी ग्रेक भासांनी बरयलोलो. तेन्ना जुदेवांच्या मुखेल याजनिकांनी पिलाताक म्हणलें जुदेवांचो राजा अशें बरोव नाका, पूण हो मनीस आपूण जुदेवांचो राजा म्हणटालो म्हूण अशें बरय. पिलातान जबाब दिलो हांवें बरयलें तें बरयलें. जेजू खुर्सार खिळायतो शिपायांनी ताची आंगवस्त्रां घेतली आनी ताचे 4 वांटे केले. दर शिपायाक एक वांटो. तशेंच ताचें आंगलें घेतलें. आंगल्याक शिवण नासली. तें वयर सावन सकयल एक सारकें विणलोलें. ह्या पासत तांणी एकामेकाक म्हणलें आमी तें पेजचें न्हय, पूण सोर्ती घालून तें कोणाक पडटा तें पळोवया. हे परी पवित्र पुस्तकांतलीं हीं उतरां घडोवन आयलीं. तांणी म्हजीं आंगवस्त्रां आपणा मदें वांटलीं आनी म्हज्या आंगल्याचेर सोळती घाल्यो अशें शिपायांनी केलें. जेजूच्या खुर्साची ताची आवय, ताची आवयची भयण, क्लियोपासाची पत्नी मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपली आवय आनी तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें वस्तुरी हो तुजो पूत.
उपरांत शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. ह्या उपरांत सगळें सोंपाडलें म्हूण जाणा जावन पवित्र पुस्तक संपूर्णायेन कोरें जावचे खातीर जेजून म्हणलें, म्हाका तान लागल्या. शिरक्यान भरलोलें दोंडूल तुंय आसलें. तांणी शिरक्यान बुडयलोलें एक आळोंबें बोडयेक लावून ताच्या तोंडाशी पावयलें. शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हणलें संपादलें. आनी तकली बागावून ताणें प्राण सोडलो. मान बागोवया, वट्टांनी दिमी मोडया मातशें. तो तयारेचो दीस आसलो आनी केरी दबाज्याचो सोनवार लागीं पावलो. देखून सोनवारा दिसा कुडी कुर्सार उरोना जावं तांचे पांय मोडचे आनी तांच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण जुदेवांनी पिलाता कडेन मागलें. शिपाय आयले आनी जेजू बरोबर कुर्सार मारलोल्यांचे पयल्याचे तशेंच दुसऱ्याचेय तांणी पांय मोडले. पूण जेजूशी पावतोच तो मेलो म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण एका शिपायान एक भालो घेवन ताची कूस विडली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. जाणें हें पळयलें ताणेंच तुमी विस्वास दवरचे पासत ही गवायकी दिल्या. ताची गवायकी कोरी आनी तो सोत उलयता म्हूण तो जाणा. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचें एक पूण हाड मोडची नात. हें उतर कोरें जावचे पासत ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशेंय म्हणटा, आसपास विडलोल्याक ती पळयतली. हाचे उपरांत आरिमातयेचो जुजे जेजूचो शीस पूण जिरेवांचे बिरांतीन गुप्तीन रावलोलो. हाणें जेजूची कूड काडून व्हरूंक पिलाता कडेन मागलें. पिलातान रोजा दिली. ताणें येवन जेजूची कूड काडून व्हेली. आनी निकोदेम जेजूशी पयलो रातचो आयलो तो सुमार 100 राट गोंडोरासाची आनी मुसंबराची मिसोळणी घेवन आयलो. तांणी जेजूची कूड घेतली आनी जुदेवांचे निकी पिण्याचे रिती परमणे परमोळ लावन ती ओल्लींनी गुटलायली. ताका कुर्सार मारलोले सुवातेर एक बाग आसली आनी ते बागेंत आजून कोणाक घालूंक नासलो तसली एक नवी समाधी आसली. तो देवाचो तयारेचो दीस आसलो आनी ती समाधी लागींच आसली देखून तांणी जेजूक थंय घालो. बसुया. मोगाड बाबा भयणीनो, आज जेजूच्या कोश्टा मरणाचो सुक्रार आनी ह्याच खातीर आमी आयज हे सुवातेर भावार्थान बरवाशान आनी भक्तीन जमल्या. हो ल्हानसो नियाळ आयज आमी करुया. एक धाकटुलीच घडणी. एके वस्तूरेक तेग पूत आसले. बापूय संपलोलो. आवय तशेंच तेगूय पूत देसाचे मोगी. आनी ह्याच खातीर देसा खातीर कितेंय करूंक ह्या तेगाय पुतांक खूब उमेद आसली. देसाची राखण करचे खातीर एकलो नेवीन भितर सरता, दुसरो एअरफोर्सांत आनी तिसरो मिलिटरींत भितर सरता. तांचे शिकप, तांची हुशारकाय पळोवन रोखडेंच तांचें पद वाडटा. एकलो कोपीत बोटीचो, दुसरो पायलट फायटर प्लेनाचो आनी तिसरो फौजेचो फुडारी जाता.
पूत देसाच्या मोगान लासतात. देसाची राखण कोत्ता हेच घर तिच्या आवयचे, तांच्या आवयचें. झूज जालें आनी ह्या कुटुंबाचें अदृश्य आयलें. व्हडलो पूत कोपीत आनी दुसरो विमानाचो पायलट ह्या झुजांत सोंपले तेन्ना सगल्या मानान तांचें मरण जालें. देसा पासत तांणी आपलें जिवीत भेटयलें. आपले दोग पूत देसा खातीर गेले म्हूण मेले म्हूण आवयचें मन निर्शेलें ना. तिसरोय पूत नेटान झुजता ताच्याय काळजाक गुडी रमता आनी तोय निमणो पूत सोंपता. आनी असल्या वेळार आवय घसघश्यांनी रडटा. तिचें दूख सावरूंक जायना. पयलो पूत, दुसरो पूत, तिसरो पूत, तिनूय पूत सोंपले. एक पत्रकार आवय लागीं एक प्रश्न कोत्ता आनी विचारता, तुजे 2 पूत सोंपले तेन्ना तूं रडूंक ना? तुजें मन निर्शेवूंक ना? पूण आतां अशी दुखां घडोवन तूं कित्याक रडटाय? त्या आवयचो सोबीत जबाब जालो त्या पत्रकाराक, हांव रडटां. ओय, हांव रडटां. कित्याक? म्हज्या देसाक दिवंक म्हजे लागीं आनीक पूत उरले ना देखून. हांव रडटां, हय रडटां. कित्याक? म्हजे लागीं म्हज्या देसा खातीर भेटोवंक, दिवंक, अर्पूंक म्हजे लागीं आनीक पूत उरले ना देखून. ते आसले, तिगूय देसा खातीर बसयले, देसा खातीर मेले. मगार बाबा बंदो कितलो सोबीत जबाब ह्या आवयचो. हांव रडटां कित्याक म्हज्या देसाक दिवंक म्हजे लागीं आनीक पूत उरले ना देखून. आज जिदीच्या कुस्ता मोन्नाचो शुक्रार. जशें म्हणटा आमी सगळीं भक्तीन आयल्या आनी ही घडणी आमकां आयचे समरमणेक इल्लोनी याद करूंक एक व्हडलो आदार. ही आवय देसाच्या मोगान लासताली, तशीच ताचेवन अदीक सपून देवाचो मोग आमच्या सोबेन. देवाच्या मोगाक शीम आनी मेर ना. देव आमचो मोग कोत्तालो देखूनच देवान हो आख्खो संवसार तातूंत आसा तितलें आमचे खातीर रचून दिलें. ही सोबीत रचना विचून काडलेले देसाक किरीत भाशेन ते उपदेश मानामेत. राखण करचे खातीर राजाक पाठयले, प्रवादेंक पाठयले, गवडे पाठयले. तांच्या सांगाता वेळा वेळार करार स्थापलो आनी ह्या उद्देशी तुटून आसले गांठीन तांचो संबंद आसलो. हांव तुजी पोरसां, तूं म्हजो देव. हांव तुमचो देव, तुमी म्हजी पोरसां. हय, देव आमकां आपली भुरगीं कशीं घेता आनी हे तुटून आसले गांठीन हो संबंद आमचो करारा उद्देशी बांदून दवरता. आनी ताच्या मोगाचें व्हडल्यांतलें व्हडलें देणें म्हणल्यार आपल्या पुताक, एकल्याच पुताक जेजूक आमचे खातीर ओपून दिता. हो संपूर्ण मोग ताचो. देवान आमचो इतलो मोग केलो, जिवाचें शिव वर्तमान आमकां सांगता की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की आपले दोनूय हात खुर्सार विस्तारून ताणें आमचे खातीर आपलो जीव दिलो. तरेकवार भासांनी जेजूचो मोग आमकां दिश्टी पडटा. ओचोरयां विजमितां करून, देवाचें उतर परगटून, बोगसणें वांटून आनी सेवा करून. आनी मोगाची तेंगशी जी आयज कोत्ता हांव ती आयची समरमणी. ताचे कश्ट आनी खुर्सार व्हडव्हड्याचें ताचें मरण. आमकां सोडोवचे भाशेन तो मरून फाटीं सरलो ना. आमचे पासत आनी आपले जिविताचें अर्पण दान ताणें आमचे खातीर केलें. आमच्यो चुकी ताणें आपणाचेर घेतल्यो
आनी ताच्या गायांक लागून आमी बरीं जाल्या. ताणें केन्नाच पातक करूंक ना, केन्नाच ताणें वायट केलें ना. तरी आसतना ताणें आमची पातकां आपणाचेर घेतलीं आनी आमचे खातीर तो मेलो. देवान ताका आमचे खातीर पातक जायसो केलो. आनी ह्याच खातीर आमच्या पातकाच्या वच्या खाल आमचो जेजू, आमचो सरवंडार खुदसार मेलो. आनी ह्या ताच्या मरणांत ताणें एक नवो करार स्थापलो. जेजूच्या आख्या जिविताचो आटाप करून आमी म्हणूंक जाता, जेजूचें जिवीत मरणा खातीर आनी जेजूचें मरण जिविता खातीर. जेजूचें जिवीत मरणा खातीर आनी जेजूचें मरण जिविता खातीर. जियोवाच्या शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, दाबो हांवेसर, हांव ह्या संवसारांत आयलां जाल्यार तुमकां जिवीत दिवंक आयलां आनी तें सुभावपणी हांव दितां. आय हॅव कम टू गिव लायफ अँड लायफ इन एबंडन्स. आयचो विशय सुरवेक आमी आयकला, जेजूचीच उतरां ती. ह्याच पासत हांव आयलां स्वताक गवाय दिवंक. ह्याच पासत हांव आयलां स्वताक गवाय दिवंक. आयच्या लांबडीक इतिहासांत हीच उतरां आमी आयकल्यांत. पिलाता मुखार जेजू आसून पिलाताक दिल्लो जबाब तो. आनी हो जबाब ताणें दिल्या उपरांत पिलात विचारता, सत म्हणल्यार कितें? ताका खबर नासली काय. आनी विचारल्या उपरांत जेजू जबाब दिवंक सोदता, तो जबाब पासून घेवंक रावंक ना तो. कित्याक सत कितें तें जाणा आसलो. आनी जाणा आसतना पर्यान आपलो फायदो जाता ते भाशेन स्वताचो गुणमेल ताणें केलो. पूण जेजू वाटेन जेजू मात सदांच सत्याच उलयलो. स्वता खातीर खोस सोंसले, स्वता खातीर खुदसार मेला. आतां आमचो एक प्रस्न म्हणल्यार, ताणें खोस सोंसून आमची सोडवण केली जाल्यार आमी कित्याक सोंसचें? आमी सोंसता तेन्ना जेजू भाशेन जावंक आमकां भाग मेळटा. तशेंच भाग्योन पावलो आमकां म्हणटा, जेजूच्या कोश्टांनी कितें उणें आसा तें आमच्या कोश्टां वरवीं आमी भरून काडटा. What was lacking in the sufferings of Christ is brought to perfection by our own suffering. म्हज्या कोश्टां वरवीं म्हजी आनी दुसऱ्याची सोडवण हांवें जोडूंक जाता. सो जेजू म्हजे खातीर मेला, तो ताका आतां म्हजे वरवीं जियोंक दी. जो जेजू म्हजे खातीर मेला, तो ताका आतां म्हजे वरवीं जियोंक दी. हें कशें घडटलें? थोडे वस्तू आमच्या जिविताक आयच्या दिसा घेवया. जेजू स्वताक गवाय दिवंक आयलो आनी आख्या जिवितांत आनी मरणांत लेगून स्वताक गवाय दिली जाल्यार आमी स्वताचें जिवीत जिवया. सत्यमेव जयते. सत सदांच आमच्या उतरां आनी कोन्यांतल्यान जैतिवंत जावं. जेजू देवाचो पूत जावनूय ल्हानवीक खालती जालो जाल्यार आमी खालती खायेन जिवंक जेजूकूच दोळ्या मुखार देऊन आमच्या जिविताचो ध्येय करुया. जेजू आमचे खातीर मरूंक तयार जालो. अशें जाल्यार आमी एकामेकाच्या सुखा दुखान वांटो घेवंक शिकुया. जेजूची खेबाडां केली, खाड पिसुडलें, थापटां मुठी मारल्यो, कांट्याचो मुकुट ताचेर घालो आनी ताका शेकी खुजसात दोगांचो रामोदें खेळायलो जाल्यार सोंसणीकायेन सोंसप कितें तें आमी ताचे कडल्यान शिकुया. आमच्या खुर्साक मोगान वेंग मारुया आनी आमी दुसऱ्यांक खुरीस जायना जावंक, दुसऱ्याचो खुरीस दुसऱ्याचेर खुरीस आमी घालिना जावंक सोत्रायेन आमची पावलां मारुया. ताचेर बोगलांटां घाली जाल्यार आमचेर बोगलांटां घालतात तेन्ना असले परिस्थितीक फुडो करूंक जेजूची बड घटाय
करपा मागुया. तो खुर्सार मोत्तना ताणें आपल्या दुस्मनाक बक्षिले जाल्यार आमी बक्षणे दिवंक आनी बक्षणे घेवंक शिकुया. अशें केल्यार जशें जेजूचें जिवीत मरणा खातीर आनी जेजूचें मरण जिविता खातीर जालें, तशेंच तुमचें आनी म्हजें आमचें जिवीत मरणा खातीर आनी आमचें मरण जिविता खातीर जातलें. अशें करून आयच्या काळार आमचे वरवीं जण एकल्या वरवीं आमी जेजूक आयच्या समाजान जियोंक दितले. तशें जाल्यार कितें आमी करतले काय? सर्व गोरसा खातीर प्रार्थना. जेजून सदांच मागण्याक पयली वयली स्वाद दिली. मागण्या वरवीं आपलें जिवीत आनी आपल्यो गोरसो जेजून आपल्या बापाक उबारल्यो. आतां हो खेरीत वेळ सर्व गोरसा खातीर मागपाचो, व्हडा मोगान आनी खोल भावार्थान मागपाचो. याज्ञीक ह्या वेळार सोबार गोरसा खातीर मागूंक आमकां उलो करतलो आनी मागणें कोर म्हूण सांगतलो. तेन्ना आमी ओगीच रावन मागुया. भोक्तीन आनी मागण्याच्या मनान हे रितीन आमी वांटो घेवया. उबी रावया. एक एक मागणें करूंक हांव तुमकां उलो मागतलो. इल्लो वेळ आमी मागतले. आमी दिमी घालचे ना परिस्थितीक लागून, पूण आमी मागतले ओकेपणान मागतले आनी मागीर सगळ्याच्या नांवान एक एका मागण्याक प्रार्थना करतलो. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, देवाचे पवित्र सोबेक पासत प्रार्थुया. आख्खे पृथ्वीचेर आमचे पवित्र सोबेक शांतीची आनी एकवटाची चड गरज आसा. आनी आमी आमच्या सर्गेच्या बापाक थांबोन आसतना वाखाणच्याक ताणें आमची जीण सवस्कायेन राखची आनी आमची काळजां आनी मनां समाधान करची. ही भोव मोलादीक देणी आमकां फावो कर म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं मागुया. ओगीच रावन मागुया. सर परवेदारा आनी शासनाच्या देवा, जेजू सोबें तुवें सगळ्या राष्ट्रांक तुजी मोहिमा उगडापी केली. आख्खे पृथ्वीमेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत सदां थीर करून दवर आनी तुजे काकलुतीन तिका सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आतां आमी मागुया भाग्योंत बापा पासत, आमच्या बाप सायबा पासत. आतां मागुया आमी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पासत. दोनराच्या वर्गांत आख्खे पवित्र सभेचो बापूय आनी गवडी जावन देवान ताका वेंचून काडलो. ही बारादीक जबाबदारी विस्वाशीपणी सांबाळूंक आनी जेजूचे खोशये प्रमाणे देवाची परसा चलोवंक ताका उजवाड आनी कुडी आत्म्याची घोटाय दी म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं मागुया. अगणित जाणवायेच्या आनी सर बलिश्ट देवा, भाग्यवंत पेद्रूचेर आनी ताचे फाटल्यान येतल्या दर एका भाग्यवंत बापाचेर आख्खे पवित्र सभेची भरादीक जबाबदारी तुवें थारावन दवरल्याय. आमच्या भाग्यवंत बापान आपल्या जाणवायेच्या उतरान आनी पजोडीत देखीन आमकां क्रिस्ती सपोर्दायेचे वाटेन चलोवंक पवित्र सभेच्या तारवाचेर उपरासलेल्या वादळामध्ये धिरादीक तांडेल्या वरी थिरायेन वेरें धरून तिका फुडें व्हरूंक आनी बरो गवडी कसो सगळ्या आपल्या शेडयांक राखूंक आनी चलोवंक
आनी तांचे पासत मोगान आपलो जीव लेगून दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आनी धिरान ताका भर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आतां मागुया आमी सर दर म्हणयाच्या वर्गां आनी भावार्थ्यां पासत आमच्या धर्मध्यक्षाक आनी समेस्त धर्मध्यक्षांक, याज्ञिकाक, प्रधान सेवकांक आनी सर दर म्हणयाऱ्यांक सगळ्या भावार्थ्यां बरोबर राख आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूची आख्खी गुडात कूड तूं पवित्र कोत्ताय, चलयताय आनी वाडयताय. हे गुडात कुडीच्या सांद्या पासत म्हणजे आमा सोमेस्तां पासत आमी मागणें कोत्ता तें तूं दयेन आयक. आमच्या जण एकल्याच्या आपोवण्या प्रमाणे तुजी चाकरी विस्वासीपणान करूंक आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. मागुया आमी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचेर बाबाट ठेवतात त्या आमच्या सर भयणी भावां पासत काळजान आनी कोरणेन सोत सोदूंक तांकां कृपा दी म्हूण आनी आमच्या सांगातात तांकांय सगल्यांक आपले एकेच पवित्र सभेंत एकठांय कर म्हूण आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. सर पदवेदारा आनी शासनाचे देवा, शिपडलोल्यांक तूं एकठांय कोत्ताय आनी एकठांय जाल्ल्यांक तूं एकवटान सांबाळताय. तुज्या पुताच्या इंदाचेर तुजी दया दिश्ट घाल आनी एकाच पवित्र स्नानांत तुका भेटयलोल्या सोमेस्तांचो एकवट एकाच अखंड भावार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आतां मागुया आमी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडवंडार म्हूण वळखून घेनात तांचे पासत देवान नेमलोल्या एकाच सोडवंडाराक मानून घेवंक आनी सोडवणेची वाट धरूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया. सर पदवेदारा आनी शासनाचे देवा, संवसारांत हिशोब नासलेलो लोक अजून जेजूचेर बाबाट दवरिनात. तांकां सगल्यांक खऱ्या काळजान तुजी वाट सोदूंक कृपा दी आनी स्वताच्या उजवाडाक पावय. तांकां आनी आमकां एकामेकाच्या मोगान एकवटाय तुका वळखूंक आनी तुजे दैवीक जिविताचे गोड सोपुनायेन समजून घेवंक आमची तान वाडय आनी संवसारांत तुज्या मोगाचे खरे साक्षी आमकां कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आतां मागुया आमी देवाक ओडकोनान त्या मनशां पासत खऱ्या मनान आनी काळजान बरें तें करून खुद जिव्या देवाशी पावूंक तांकां कृपा दी म्हूण आमच्या बापा लागीं मागुया. सर पदवेदारा आनी शासनाचे देवा, सोमेस मनशांनी तुका वत्रेकून सोदूंक आनी तूं मेळ्ळो म्हणटच धादोशी जावंक सगल्या मनशांक तुवें रचलाय. क्रिस्ती लोकांच्यो बऱ्यो करणे पळोवन तुजो दयाळ मोग ओळखूंक आनी अशा सगळ्या आडकोडींचेर जैत व्हरून तुजेशी येवंक तांकां कृपा दी. हे परी तुज्या एकल्याच खऱ्या देवाच्या सोमेस्ताच्या बापाच्या मोगान तांकां सगल्यांक दादोशी कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. मागुया आमी आतां दर एका देशाच्या राजकारभाऱ्या पासत देवाचे खोशये प्रमाणे आपली जबाबदारी पाडूंक आनी हे भाशेन सर देशांनी खरी स्वतंत्रताय आनी शांती आसचे खातीर तांची मनां उजवाडाय आनी तांच्यो खोशयो घट कर म्हूण बापा लागीं मागुया. सर पदवेदारा आनी शासनाचे देवा, सर मनशाची काळजां आनी सर लोकांचे हक तुज्या हातांत आसात. दर एका देशाच्या राजकारभाऱ्यांचेर तुजी दया दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तांच्या राजकारभारा खाल देशांत लोकांक शांती समाधानाचो आसूर गावं. सर वाटांनी गांवचें सुदारण जावं. सोमेस्तांक आपल्या धर्मा प्रमाणे जिवंक सत्य आनी हक मेळूंक
हे आमचे मागणे भलेपणान आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आतां मागुया आमी तरेतरेच्या वायटांक सांपडलेल्या पासत, देखून कोविड-19 हे पिडेक सांपडलेल्या पासत, हेच दुयेंसान कश्टवताल्या पासत, तशेंच मनशांची मनां सगळ्या असोक्तायेंतली निवार म्हूण, पातकाक देंवचाराच्या गुलामपणांतली सोडय म्हूण, सोर तोरांच्यो सांकडी आनी बांदपास तोडून उडय म्हूण, भुकेल्ल्यांक जेवण खाण, पिडेस्तांक भलायकी आनी कोयद्यांक सुटका दी म्हूण, पयणाऱ्यांक वाटेर राख म्हूण, परदेशांक आपआपल्या माय देसांत आनी मरणाचे तोणीर आसलेल्यांक स्वर्गा राज्यांत पावय म्हूण बापा लागीं मागुया. सर पदवेदारा आनी शासनाचे देवा, दुखेस्तांची तूं मुजवण, कश्टवतल्यांची तूं घटाय, स तरांच्या कश्टा विघ्नांनी तुका उलो मात्तल्यांच्या मागण्यांक कान दी आनी तांच्या गरजांनी तांकां तूं पाव. अशें तुजे दयाळायेची कोनवाळा ह्या बापाच्या काळजाची गोडसाण चाकून बुजवण आनी संतोश ती भोगूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. बसुया. आतां आमी दुसऱ्या भागान भितर सरता. पवित्र खुर्साची बोजण. खुरीस जावन आसा आमच्या क्रिस्ती भावार्थाची निशाणी. खुर्सार आमचो सोमी जेजू मरून ताणें हो खुरीस पवित्रतायेची तेंगशी केली. आयज ह्या पवित्र खुर्साक मान दितना आनी ह्या पवित्र खुर्साचो उमाव आसांव थंय थावनूच बोगतीन घेतना आमचे खातीर खुर्साचेर व्हडले सोंसलेल्या जेजूक आमचें मौन आनी काळीज आमी उक्तें करुया. आमचे जोण एकल्याचे कोश्ट आनी व्हडवडे जेजूच्या पांयाशी दवरून सगळ्या भावार्थान बरवश्यान आनी मोगान हे रितींत आमी वांटो घेवया. सगळीं उबी रावया. सगळे भक्तीन जेजूक आमी आमचे मदें येवकार दिवया. जेन्ना जेजूची मास आमी इल्ली इल्ली उगडटले आनी एक एक भाग उगडटाना आमी म्हणटाले हें खुर्साचें लाकूड ताचेर संवसाराचो सर्वंडार उमखडला. सबाब जातलो येयात ताका नमस्कार करुया. हे खुर्साचें लाकूड ताचेर संवसाराचो सरवंडार उमखडला. येयात ताका नमस्कार
दिमी मेळून वान बागोवन ताका नमस्कार करया. हे कुसाचे लाकूड ताचेर संवसाराचो सडबंडार उमकळ्ळा. येयात ताका नमस्कार करूया. हे कुसाचे लाकूड ताचेर संवसाराचो सडबंडार उमकळ्ळा. येयात ताका नमस्कार करूया. मगर बाबा कडेन वयता आमी कितें भाशेन जण एकलो येवन न्हय आमचे यादनीक कितें भाशेन ती घेतल्या उपरांत आमी उबारून सुखदीस दवरतल्या. तुमचेच तूं आसा ते सुवातेर सान ह्या जेजूक नमस्कार करुया, ह्या जेजूक बुजूया. ओकेपणान हो इल्लो वेळ सावन जेजूक आसा थंयच्यान मान बागोवन दिमी मोडून ताका बुजूया, ताका नमस्कार करुया. परिस्थिती सारखी असली जाल्यार घडये आमी जण एकलो येवन ताचो उमो घेवप. अच्छा पूण कांय नसता, तोच जेजू जें कितें आमकां जाय तें फावो करतलो. आमचो बाबाट आमची भक्ती तो मानून घेता. आनीक फावट आमी मान बागोवया, ताका नमस्कार करुया, दिमी मोडुया आनी नमस्कार करुया. आतां बसुया. आमी तिसऱ्या भागांत भितर सरता. क्रिस्त प्रसाद. आयज पवित्र मिसाची भेट ना, पूण ह्या वेळार उंड्या रुपान आसलेल्या जेजूक आमी वेदीचेर हाडटल्या आनी ताका आमच्या काळजांनी भोगतीन शेवतल्या. आमचे खातीर खुर्सार आपल्याच बलिदान केल्ल्या जेजूक उंड्या रुपांत आमच्या काळजांत घेतना आमच्या कोश्टांक भावार्थान फुडो करूंक त्याच जेजूची गोटाय आमकां दर एकल्याक मागुया.
सगळी उभी राहूया जेजूक आमच्या मध्ये घेऊया. आज मी ना जशें आमी आयकलां कुठे तरी आसतना कालच्या दिसा संस्कार उणो तो जेजू तो आज आमी ताका शेवूंक ह्या निमण्या भागांत आमी भितर सरले हांव क्रिस प्रसाद तो जेजू आमचे मदें येता आमच्या काळजांत तो येतलो. आमच्या सरोंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन सगळीं सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळलेत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंटरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर भाशेन अत्रयता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. समजा जेजू क्रिस्ताची कोटोगात आमी शिवंक वेता ती आमच्या जगची आनी खास जाली नासा पूण जे काकलीत आमच्या आत्म्यांक तशेंच करी भलायकी आनी आकार दिवं. ही देवाची शरी संवसाराचें पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागे. तुमचे भितर येवचें म्हाका मातशी जोत्राय दोची जी कोण कोमयां घेवंक आसात घेतात ताणें उबी रावची. कोमयां घेना आनी ताणें बसचें. कोमयां घेतल्या उपरांत रोखडीच बसचें. Jah
चितान म्हाका तुज्या कायांनी तूं म्हाका लिपोय वेगळो हांव सोडूं कोदीच दिवनाका तुज्या कायांनी तूं म्हाका लिपोय वेगळो हांव सोडूं कोदीच दिवनाका Tuma ka forma
प्रार्थूया. सर पदवीदार आनी सासणाचे देवा, आमच्या दयाळ बाबा, जेजूच्या भाग्यवंत मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आम्हा मनशांक तुवें नव्या तुजें जिवीत दिलें. कोनवाडायेन तुवें आमकां दिल्लें हें जिवीत आमचे भितर सांबाळ आनी वाडय. ह्या गुठांत वांटो घेवन तुजी खरी भक्ती करूंक आनी आमचे जिणेची नवी चाल सदांच तुका मानता तसली मांडून हाडूंक आमकां करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशी बसया. मगाड बाबा भयणो, जेच्या कश्टा मरणाचो सुखरार बरे भशेन आमी समोर वांटो घेतला. आयज उपासाचो दीस उगडास करता. ताळणी येतली उपासाचो दीस कसो आमी सारुया नाको दीस हें आमकां हे भाशेन पवित्रतायेन सांबाळूंक बरे भाशेन मागीर भाश करून आमी वेतल्या. उबी रावया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून तुजे पोरचेन ताच्या मरणाचो भक्तीपणी उगडास केला. तो तिचेर सुभावपणी तुजो आशिर्वाद पडून तिका तुजें बोगसणें फावो जावं आनी बुजवण मेळूं. तिचो बाबाट वाडत वचूं आनी सर्गीच्या मार्गान थीरपणान चलोवन सासणाचें सूख ती भोगूंक पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशी बसया.